बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन म्हज्या मोगाचे या सकाळच्या वेळा त्या कालवाराचेर आमी पूर्ण भावार्थ दवरया. त्या कुर्साचेर आमी दिश्ट कांसोवया. बागेवन कुर्सात बरी म्हाका आनी तुका जैत लाभतले आयच्या दिसा. आयचे कुर्साचे 5वें उतार जावन आसा, म्हाका तान लागला. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 28. म्हज्या मोगाचे न्हू, जेजू त्या कुर्सार उंकळटा आसतना तान लागला म्हणून तिच्या तोंडांत एक उतार म्हणलें. खंयच्या कुडीचे तानेच्या विशयान न्ही, आत्मीक तान. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी ह्या संवसारांत पातकाच्या ताणेन आसा जावं फो, जायते पटी नाका जाल्ली संवयेच्या ताणेन आसा जावं फो, अस्कतकायेच्या ताणेन आसा जावं फो. आज मागया सुम्या म्हजे भितर तान तुज्यान मात्र बागोवये. सामरिया स्त्रियेच्या भितर एक तान आसली म्हज्या मोगाचे. तिची तान पळयल्लो जेजू त्या सुवातेर वेता आनी म्हणटा की हांव तुजी तान बागयता, हांव तुजी तान बागयता. आज तोच जेजू म्हणटा की आमकां आज तुजे भितर इतले ताणेन तूं बुडोवन आसा. संवसाराची तान आमच्या भितर आसा म्हज्या मोगाचे. त्या खातीर सडनली आमकां राग येता, सडनली आमी असमाधानान सांपडटा, पातकाक खाराण जाता. ह्या ताणेंत हांव सोडयतलो. जेजू हांव येवकरीसत आमच्या मदें येता. प्रद्वाराक सांपडल्या स्त्रियेचे भितर प्रद्वाराची एक तान आसली म्हज्या मोगाचे. जेन्ना जेजू लागीं आयले वेळार जेजू म्हणालो, कोणूय तुका फातरो ना की बाये, हांवूय तुका फातरायना. हांव आयला तुज्या भितरली तान भागोवच्या खातीर, त्या बनपास सोडोवच्या खातीर, तुका नितळ करच्या खातीर. आज तुजी तान आज तर हांव भागयता. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, आज त्या जेजूचेर आमी दिश्ट एक घडी कांचोवया. ह्या सांकळेतावन जेजू आमकां सोडयतलो, ह्या अस्कतकायेतावन जेजू आमकां सोडयतलो, ह्या पातकाच्या ओडणेतावन जेजू आमकां सोडयतलो. आज त्या जेजू लागीं मागया, सुम्या म्हाका नितळ कर, म्हजे दाय दाखय, म्हजी काकूट कर. आनी एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. हांव इस्रायल आसतना कितल्याय पटी आमी कालवारी लागीं वेताले. आमी जायते पटी कालवारी कडेन गेल्ल्या वेळार कितें ना कितें अनुभव करतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू, हांव तुमच्या मुखार आनी घडीत दवरतां. एक घडीत अशें आसलें की एका भयणीक काजार जावन घोव बायला थंयच आसली. जायतीं वर्सां भुरगीं नासलीं तांकां, जायतीं वर्सां सुमार 11-12 वर्सां भुरगीं नासलीं आनी जायतीं खंत बेजारी तांच्या जिवितान आसली. एक दीस एक रितीर उपरांत म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणूंक लागली, आमच्या खातीर तूं माग. हांवें इतलेंच एकच उतार म्हणलें, एक काम कर, शेनवारचो दीस, शाबतचो दीस, शेनवार वच त्या कालवारीर आनी बस. कित्याक त्या देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना. त्या कालवारीचे दिश्ट लावन राव तूं. पळय त्या कालवारीचे सगत तुज्या गर्भाक स्पर्श करताले, तुज्या गर्भान तो जेजू भुरग्याचे देणे घालतालो. भिया नाका म्हज्या मोगाचे. कंटिन्यू हर एक शेनवार घोव बायला त्या कालवारीर वचून बसतले, मागणे करतले, मिसाचें बलिदान आयकताले आनी वरान वरां थंय बसून मागणे करनासतले. दीस पाशार जावन गेली. 1 म्हयनो जालो, 2 म्हयने जालो म्हज्या मोगाचे. आनीक 2.5 म्हयने आनीक रितीर आमी ती अरेंज केल्ली. त्या रितीरेन बरे पाद्री आसले. ते रितीर सगळे मुग्धोंक आनी म्हज्या मोगाचे न्हू, ती परतून कालवारी वेता आसतना त्या दीस शेनवारा तिका तांकां जालें, उठोवंक जायना जालें. आनी तिका कितें मोतीन बगोवन आसलें की जेजून म्हज्या कुशव्याक हात लायला, म्हज्या गर्भाक जेजून हात लायला. भुरग्याचे देणे म्हाका ह्या वेळार मेळोन आसा. हांव गुरुवार आसा हे तेज्या मोतीन बगलें. कशें म्हणजे कश्टांनी त्या दिसा ती जेरुजलेमाक गेली. शेनवारा आयतार दीस डॉक्टराक गेली. डॉक्टरान चॅकअप केलें. डॉक्टर म्हणूंक लागलो की तूं 2 म्हयने गुरुवार आसा, थंयसर राव. म्हज्या मोगाचे न्हू, डॉक्टराले साद म्हणलें. भुरग्यांचे देणेसन जायना म्हूण तिच्या जिवितान तेणें चिंतलें. पळया त्या कालवारीचे सकत, त्या कुर्साची सावळी, कुर्साची पदवी. आज ह्या 5व्या कुर्साच्या उतराचेर आमी बवार्थ दवरया. आज आमच्या भितर खंयची तान आसा जावं फो, आज सुम्या लागीं मागया, सुम्या म्हजे भितरली तान तूं बागय. सुम्या म्हाका नितळ कर, म्हाका निर्मळ कर, म्हाका पवित्र कर. हांवें इस्रायल आसल्या वेळार हांव हर एक टायम कालवारी कडेन वेतालो. मात्र न्ही की आमी थोड्या पटी शुक्रारा राती थावन शेनवार राती पर्यंत होल नायट त्या जेजू कुर्सायल्या त्या सुवातेर त्या इगर्चे भितर बसून सगळी रात नायट मागणे करतले. आमी थोडी जाणां आसले. कितले पटी दैवीक सकत हांवें पळयला, कितले पटी सुमेचे सकत आमी अनुभव करता. म्हज्या मोगाचे न्हू, कालवारीचो कुरीस
आमच्या जैताचो जावन आसा त्या येवक्रिस्तांतल्या जेजूक आमच्या काळजान मनान जिवितान आपयया. आमचे हात आमी जोडया. त्या सकाळच्या वेळार आमी दिमी घालया आनी त्या सुम्या आराधन करून त्या सुम्या लागीं सांगया, सुम्या म्हजी ताण तूं भागय, म्हजें उण्यापण तूं पयस कर, तूं एकलोच तूं बरो गवळी जावन आसा. बापा जिवितिल्या सतीवता सर्गा संसारा रास करतेल्या प्रेमांत नमान तुका देवा बापा जिवितिल्या सतीवता सर्गा संसारा रास करतेल्या महिमा तुका येरसणारा महिमा महिमा. दोन्ही हात आमचे वयर भरून त्या सुम्याक आमी दिवया महिमा. जावं तुका होगळाप, जावं तुका पदवी, जावं तुका स्तुती, जावं तुका आराधन. महिमा तुका सुम्या, महिमा तुका सुम्या. म्हाका सडोक ह्या स्वात्यातूं हजार आसाय म्हणजे जेजू. म्हाका बादशा वेला बंग तूं आयलाय जेजू. म्हाका निताळ करूंक तूं आयलाय जेजू. म्हाका सुटका लाभूंक तूं आयलाय जेजू. आराधन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. तुका सुम्या महिमा पदवी स्तुती होगळाप जेजू. तुजी दैवी काकूत आज मुझे देवय सुम्या. तुज्या सक्तेन म्हाका भर, तुज्या पदवेन म्हाका भर, तुज्या कृपेन म्हाका भर जेजू. तुज्या दैवीक सक्तेन म्हाका भर जेजू. म्हजे भितरली खोटी ताण तूं आज बागय सुम्या. असले ताणांचे आत्म्या म्हजेतून भायर घाल जेजू. तुजे दैवी काकूत तुज्या जिविता वाळान येवं दी म्हणून आज हांव तेणे परत मागता. म्हज्या मोगाचेर त्या युक्रिस्तांतल्या जेजूचेर आमी पूर्ण बाबार्थ दवरया. पळया त्या जेजूच्या वेळार जिवीत दिवचो उडो तो जावन आसा, जिविताची झर तो जावन आसा. ताचे संपूर्ण पातयणी दवरया. ह्या पांचव्या कुर्सावेल्या उतराचेर आज आमी आज नियाळ करता आसतना आमची भितरली खंयची ताण आसा त्या युक्रिस्तांत आमी पातयणी दवरून आज आमी समर्पण दिवया. त्याच किर्तनाची उतरां हे जेजू बऱ्या गवळ्या आज म्हजे दाय देखील म्हणून सांगाताय म्हणया. कीर्तन 23 बरो गवळी. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना. पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशय घेवन तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाट्यान चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजें सगळें आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथे तेलान मागताय. म्हजें पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरें सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आमच्या मदें लेतिसिया म्हणले बेंगळूरचे भयण आसा. ताच्या पुताची बरी टेस्टमनी दिवन आसा. आयका ह्या वेळार आनी त्या सुम्याक आमी अर्घा दिमी. हर एका टेस्टमध्ये अर्घा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू म्हणून म्हणया. कित्याक म्हळ्यार ताणें ताच्या परजेचेर दाय दाखयला. म्हजें नांव लेतिशिया. हांव बेंगळूर रावतां. हांव म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक अपेक्षितां. म्हज्या पुताक 4 वर्सांत हांव काम नातिल्लें. आमी सदांच तुमचो 15 मिनटाचो व्हिडिओ पळोवंक सुरू केलो. ताच्या 3 म्हयन्या भितर ताका बऱ्या कंपनीन काम मेळ्ळें. त्या खातीर आमी धन्या देवाक अर्घां दिता आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देव तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. भावापुरबेचे टेस्टमनी तुमी आयकल्यात म्हज्या मोगाचेर. ह्या वेळार आमच्या मदें आसा परत फादर हेनरी एस वेडी. आमी स्पेशली तांचे खातीर मागया. हर एका वेळार आमकां ती आदार दितात. आज सुमेचे दैवीक सकत दैवीक काकूळ तांची दिवन दी. तांचे मिसांव कामाचे ती जैत तांकां जेजू जोड दिवन दी म्हणून मागया. हें आराधन ते मुंदरसून व्हरतले. मोगाळ भाव भयणीनो, एक घडी भर आमच्या समोर आसल्या जेजूचेर
आमची नदर दवरया. तो जावन आसा आमचो इश्ट, तो जावन आसा आमचो सुमी, तो जावन आसा आमचो सोडवणदार. तो आमकां ह्या साक्रामेंतांत राखून रावला. आमी ताचे लागीं येजय आनी ताचे सांगता थोडो वेळ करसीचे म्हूण तो आशेता. आनी आज ह्या सकाळीं आमच्यो सर्व वस्तू, सर्व चटवटिक्यो आनी सर्व कामां पयस दवरन आमी ह्या जेजू बराबर आयल्या. ताच्या मुखार आयल्या ताका आराधना करूंक, ताचे सांगता थोडो वेळ करसूंक, ताची बेसांवां आमचेर आनी आमच्या कुटुंबांचेर आनी आमच्या कामांचेर मागोवंक आमी आयल्या. जेजूचीं उतरां आयकोंक. प्रत्येक जाण आज आमी आयकोंक आयल्या ताचें उतार ताच्या आख्रेच्या दिसा त्याच कुर्सार ताणें दिल्लें. कितें तो उलयलो आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें आमच्या जिवनाक म्हणून आयकोंक आमी आयल्या. आज मोगाचे न्हू, आमी ह्या सकाळीं आयकोंक आयल्या जेजूच्या तोंडान तावन आयिल्लो 5वो शब्द. ताणें 7 उतरां उलयल्लीं त्या कुर्सार तावन अमोलीक उतरां. आनी आज आमी नियाळ करता ताच्या 5व्या उतरा वयर जें कितें जेजून सांगलें त्या कुर्सातावन. आनी हें 5वें उतार जावन आसा मोगाचें न्हू. जेजू म्हणटा म्हाका तान लागल्या, म्हाका तान लागल्या. एक घडीभर तुमी जेजूच्या जाग्यार वसा आनी आयकाया. परतून जेजून सांगचें म्हाका तान लागल्या. कशें भोगता आमकां ह्या घडये आयकतना हें उतार. जेजून तसो स्वास सोडच्या पयलें ताच्या अंतीम घडयेंत तो आमकां सांगता म्हाका तान लागल्या. जॉन सांजो वांजेल 19वो अध्याय 20 आनी 8 वळ. आय थर्स्ट, म्हाका तान लागल्या. जावंक पुरो तुमी मोगाचे न्हू. आसपुत्रेंत तुमच्याच कुटुंबांच्यांक या तुमच्या संबंदींच्यांक तांचें ऑपरेशन आसतना या सर्जरी आसतना तुमी आस्पत्रेक गेले आसतात. तुमी जावंक पुरो तांचे भोंवतणी आसल्या तांकां एटेंड करूंक. एक संगत आमी जाणाव, सर्जरीच्या पयलें आनी सर्जरीच्या नंतर ह्या पेशंटाक डॉक्टर म्हणटा तुवें उपवास करूंक जाय. यू हॅव टू गो ऑन फास्टींग. थोड्या घंट्या पयलें सर्जरीच्या आनी सर्जरीच्या उपरांत थोड्या घंटे ह्या पेशंटाक कांयच दिनात खावंक या पियोंक. कित्याक ताची उलटी जावंक पुरो, तो वोंकात अशें म्हणून. आनी जेदवा मोगाच्यान आमी पळयता जेदवा हो पेशंट मोतीर येता ऑपरेशनच्या उपरांत, थोडो वेळ तो मोतीर आयल्या उपरांत तो तुमकां पळयता, तुका पळयतना म्हणटा म्हाका इल्लें उदक दी, म्हाका इल्लें उदक दी पियोंक. आनी आमी म्हणटा ना तुका डॉक्टरान सांगलां उदक दिवं नजो म्हणून, सॉरी तुका उदक दिवंक जायना, म्हाका थोडें उदक दी, एक गोट दी म्हणटात. जाल्यारय आमी दिवंक तयार ना. आनी जर तर मोगाचें न्हू ह्या पेशंटान जिद्द केल्यार आमी कितें करता, थोडो कापूस कोटान उदकांत बुडोवन ताच्या वोंटांचेर आमी ताचे वोंट आमी भिजयता. कित्याक ताचे वोंट सुकल्यात, ताची जीब सुकल्या, ताळो सुकला आनी ताका इल्लें तरी उदक जाय. पूण आमकां दिवंक जायना देखून आमी कापसान बुडोवन ताचे वोंट आमी भिजयता. आतां तुमी चिंतून पळया मोगाचें न्हू, गेले त्या लागीं 26 घंटे
गेले ते 24 घंटे आमच्या जेजूच्या पोटांत कितेंच पडोवंक ना, ताका कोणेच एक गोट उदक दिवंक ना. आदले दिसा सांजेर ताच्या आपोस्तलां सांगता बसोवन त्या जेवणाचेर बसोवन ते जेवण ताणें 11चें जेवण ताच्या इश्ट सांगता जेवन तो गेत्सेमनी मळ्यान गेल्लो मागणें करूंक आनी थंयसर ताका धरलें आनी ताका 11 हांगासर हाडून कुर्सायलें. गेले ते लागीं 20 आनी 4 घंटे ताच्या पोटाक कितेंच वचोवंक ना. ताका कोणेंच कांय पिवंक दिवंक ना. जेजूचो ताळो सुकोवन गेल्लो, ताची जीब सुकोवन गेल्ली, ताचे वोंट सुकोवन गेले. आनी जेजू म्हणटा म्हाका तान लागल्या, म्हाका तान लागल्या. उडास्तोवरा मोगाचे न्हू, ह्या जुदेवाणी त्या सुजेरांनी ताका मारन ताच्या कुडीन ताणून कितलेशे रागात वळोवन गेला. ताची कूड गायांत बरोवन गेल्या आनी तो नित्रणी जाला, अस्कत जाला. आनी अस्कत जाल्ल्या जिवाक जेजू आशेता एक गोटू उदकाक आनी म्हणटा म्हाका ताण लागल्या. आनी तेदवां ताका कितें दिलें मोगाचें न्हू, तांणी फकत सिरको, आंबट सिरको ताका पिवंक दिलो. पूण जेजू तो पिवंक ना. कित्याक? तो जाणा आसलो सिरको ताची तान भागयना म्हणून. मोगाचें न्हू, आमच्या तुमच्या मोतीन सावाल येवंक पुरो. निजायकी जेजूक ताण लागली गी? निजायकी जेजूक ताण लागली गी? निजायकी ताका कुडीची ताण लागली गी? वय मोगाचें न्हू, निजायकी ताका ताण लागली. कित्याक? तो नीज जावन मनीस जावन आसलो. आमी जाणाव, आमी जर तर गलात सांब पावलान गलात बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचलें तर जाल्यार 4थो अध्याय 5वे वळींत सांब पावलो म्हणटा एके स्त्रियेंत तो जल्मलो आनी नियम शास्त्रकाल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धमदूत करचे खातीर नियम शास्त्रकाल तो जल्मलो. म्हणजे जेजू जल्मलो एका स्त्रियेक, म्हणजे तो मनीस जावन आसलो. आमी जाणाव जेजूचो बाप्तिस्म जाल्या उपरांत ताका देवसर पवित्र आत्म्यान सीदा आरण्यांक व्हेलें. थंय तुमचे बरी आनी म्हजे बरी जेजूक तेंते साव आयिल्लीं, ताळणी आयिल्लीं. जेजू लाजराच्या पोंडा कडेन रावून रडलो. जेजू देवळाक गेल्ल्या वेळार, जेरुजलेमच्या देवळाक गेल्ल्या वेळार थंयसर पळयलें ताणें तें देवळ मार्केट जाल्ली आनी तें पळोवन ताका राग आयलो. म्हणजे जेजू नीज जावन मनीस जावन आसलो आनी मनीस जाल्ल्या जेजूक आतां ह्या कुर्सार इतले ह्या 100 घंटे ह्या कुर्सार वळवळोवन त्या कठीण वतांत वळवळोवन सुकोवन जेजूक नीज जावन कुडीची तान लागली. मोगाचें न्हू, मनशाचें शरीर आमी जाणाव, आमी आयकलां जावंक पुरो 75% उदक, म्हणजे 3/4 भाग, मुक्काल वांटो मनशाचें शरीर उदक. आनी देखून एका मनशाक दिसाक उणें म्हळ्यार 14 ग्लास उदकाची गरज आसा. 14 ग्लास उदकाची गरज आसा. पूण ह्या जेजूक लागला की 24 घंटे जावन एक थेंब उदक मेळोना. तो निजाकी ताणेल्लो. कितलोसो लोक मोगाचे न्हू, आमी जाणा सक्कड वस्तू प्रास असल्या सक्कड गरजां प्रास. अतीक वर्ती गरज मनशाक उदकाची, पियेवण्याची, उदक आनी पोटाक खानाची. उदक ह्या खान नातल्या शिवाय मनीस जिवंक जायना. हांवें खंयी वाचलें, हांवें सांगलें आयकलां की 3 मिनिटां आमी ऑक्सिजन नासतना, वारें नासतना 3 मिनिटां जियोंक शकता. 3 मिनिटां जियोंक शकता. 3 दीस
3 दीस पोटाक काण नासतना उदक नासतना 3 दीस जियोंक शकता हांव. आनी 3 म्हयने संबंद नासतना मनशा लागीं 3 म्हयने जियोंक शकता. ताच्या वयर मनशाक जियोंक जायना. आमी आतां उडास दवरया. जेजूची ती तान निजायकी कुडीची तान आसली. जर तर आमची इतली गरज उदकाची आमकां इतली गरज की मनशाक, पाप साहेब फ्रांसीस सांगता एका मनशाक पियेवण्याच्या उदकाची, नितळ उदकाचे तांकां तें हक्क, ताचें तें हक्क आनी ताका उदक मेळा जाय तें ताचें हक्क म्हणटा. पूण मगाचें न्हू कितल्याशा लोकांक भारतांत नितळ उदक पियोवचें उदक मेळना. कितलोसो लोक नितळ उदकाक लालयता. आतां आमकां समर लागीं लागीं आयलें. ह्या गिमसलेसान मोगाचें न्हू समरांत तुमी पळयतात कितलेशा गांवांनी स्त्रियो बिरमोत बालद्यो गी, कोळसे गी तांच्या माथ्यार दवरून गी, खांद्यार दवरून गी 10 किलोमीटर 15 किलोमीटर म्हणसर चलोवन एक कोळसो उदक नितळ उदक सोदून हाडटात. थोड्यांक तेंय मेळना. आमच्या भारतांत कितलेशा लोकांक बरें नितळ उदक फावो जायना. स्टॅटिस्टिक्स प्रकार हांवें सांगलें आयकलां की 8,40,000 लोक वर्साक नितळ उदक मेळनासतना पियोंक मेळनासतना मरताकय संवसारार. आतां कित्या खातीर मोगाचें न्हू लोकांक नितळ उदक फावो जायना? कित्याक तांची कुडीची ताण तांकां थांबोवंक तो अवकाश मेळना? 3 कारणां खातीर. पयलें कारण जावन आसा आमी मनीस मोगाचें न्हू स्वार्थी. आमी स्वार्थी. तळेपटी आमचे दरबस्त उदक आसता आमच्या बांयंत. तळेपटी 1 नी 2 बांयो आसतात. उदक बरें नासता जाल्यार आमच्या शेजाऱ्याक उदक दिवंक आमी तयार ना. आमी म्हणटा ना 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 आमचें उदक सुकोवन वचोंक आमी तुमकां दिवंक जायना, सॉरी. दिना. ताचें बेळें पिड्ड्यार जाता. तडेपटी ताच्या तोटान आसलें पुरो सुकोवन येता. आमी दिवंक तयार ना. तितलेंच न्ही मोगाचें न्हू हांवें पळयलां आमच्या बॉम्बे शारांत आमकां म्युनिसिपालिटीचें उदक फावो जाता. पूण कितलेशा घरांनी उदक अर्द घंटो तांकां उदक मेळटना तें टॅप उक्तें ओळोनूच येता. आनी आमी म्हणटा म्युनिसिपालिटीचें तें वचोन दी, आमी पयशे दिता. पूण आमी कितलेशें उदक वेस्ट करता. आमकां पडोवन वचोना की दुसऱ्यांक कितें जाता म्हण आमकां नेना. आमी नेना. दुसऱ्यांक कितें जाता तांकां उदक फावो जाता गी तें म्हणल्यार आमी नेना. देवा कर गा आमी इतलो लोक आसा जाल्यार लागीं लागीं 20-25 मिलियन लोक बॉम्बे शारांत आसा जाल्यार आमकां देव उदक फावो करता. हें व्हडलें एक आशिर्वाद. जाल्यार आमी चिंतिना दुसऱ्या विशयान मोगाचें न्हू. देखून एक घडी भर चिंतून पळयात तुमी कित्याक आमी तें टॅप उक्तें दवरूंक जाय? कित्याक तें उदक वळोवन वचूंक जाय? कित्याक आमकां तितलें आमकां अर्जंट की टॅप बंद करून परतून उक्तें करचें? तिसरें मोगाचें न्हू कित्याक लोकांक बरें उदक फावो जायना? कित्याक म्हळ्यार आमी उदक मेळयता. वी कंटामिनेट द गूड वॉटर. कशें? मेळ्ळें घालन न्हंयत गी, दर्यांत गी, बांयत गी, होळांत गी, मेळ्ळें पुरो तातूंत घालन आमी बरें उदक आसलें पाड करता, मेळयता. आनी तेंच उदक मेळ्ळें उदक लोक पियेता थोडे पवटी. पूण आमकां पडोवन वचोना, दुसऱ्यांची आमकां हुस्कोना. आमकां तें आमी थोडे पवटी आमी आमचेच विशयान चिंतता, दुसऱ्या विशयान आमी चिंतिना. मोगाचें न्हू एक घडी भर आमी उडास दवरया. जेजूची तान फकत कुडीची ताण न्ही, जेजूची ताण जावन आसली आत्मीक ताण. जसो तो कुडीन ताणयलो तो आत्मीक रितीन ताणयल्लो. कित्याक तो आयिल्लो ह्या संवसारांत आमची ताण थांबोवंक. जर तर तुमी वचतात जाल्यार आयजाया प्रवादी म्हणटा 50 अध्यायांत एका वळेंत देव म्हणटा येया तुमी पयशे दिनासतना, मोल दिनासतना उदक आनी खाण घेया आनी खायात आनी पियेया, ददोश तरान खाया. जेजू आयिल्लो आमची ताण थांबोवंक मोगाचें न्हू. आनी प्रत्येक जावन तो ताण येयलो आमच्या आत्म्याक, तो ताण येयलो आमच्या सल्वसावांक, तो ताण येयलो
पयस केल्या देवातान पयस केल्या लोकांक पाठी येजय म्हणून सांजू हांवच्या 4थ्या अध्यायांत एक वळतान आमी वाचली जाल्यार जेजू सामारेच्या स्त्रिये लागीं वेता. तो जाणा ती स्त्री ताण येयल्या म्हणून आनी म्हणटा पयलें तो म्हणटा स्त्रिये म्हाका इल्लें उदक पिवंक दी, हांव ताण येयलां तुका स्त्रिये कित्याक तूं देवातान पयस आसाय आनी तुवें देवा लागीं येजय म्हणून हांव अपेक्षितां. स्त्रिये तुका हांव आज दिवंक आयलां तें उदक, हें उदक तूं पियेशी जाल्यार तुज्या जिवनांत एक जर जातली. जेजू म्हणटा जाकेवाक लुकाच्या वांजेलांत 21वा अध्याय 1 वळतान तुमी वाचलें जाल्यार जाकेवाक जेजू म्हणटा जाकेवा सकल देव आज म्हाका तुज्या घरा येजय कित्याक तुवें देवा थंय पाठी येजय म्हणून हांव अपेक्षितां. जेजू आशेलो, जेजू ताणेलो जाकेवाक. तशेंच मोगाचें न्हू सांजू हांवच्या वांजेलांत 7वा अध्याय 30 आनी 7 वळींत जेजू म्हणटा येया तुमी ताणेल्ले न्हू म्हजे लागीं आनी उदक पियेया आनी तुमकां साल्वसांव मेळटलें, तुमकां सुटका मेळटली. मोगाचें न्हू जेजू आज ताणयता आमकां सर्वांक. आज मोगाचें न्हू आधुनीक संवसारांत सबारांक ताण लागल्या देवाक वळखोंक, सबारांक ताण लागल्या जेजू थंय फाटी येवंक, सबारांक ताण लागल्या देवाचें उतार आयकोंक. तुमकां ताण लागल्या देवाचें उतार आयकोंक आनी देखून आज सकाळीं तुमी ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखार आयल्यार कित्याक तुमकां एक आत्मीक ताण आसा आनी ताण फकत जेजू थांबोवंक शकता. मोगाचें न्हू देवाचें उतार आमकां थांबोवंक शकता. तुमी आयकलां संत आगोस्तीन ताची ताण बगोवचे खातीर ह्या संवसारांत आसलें सगळें तो केलें, पियेलो, गमतां मारलीं, पूण ताची ताण थांबोवंक ना. अखरेक तो म्हणटा आवर हार्ट्स आर क्रिएटेड फॉर यू ओ गॉड अँड दे आर रेस्टलेस अंटील दे रेस्ट इन दी. देवा थंय फाटी पडटा म्हणसर तो ताण येता. मोगाचें न्हू उडास दवरा. अकरेच्या दिसा आमच्या जिवनाच्या अकरेच्या दिसा जेजू आमचे लागीं एक सवाल विचारतलो. हांव ताणेल्ल्या वेळार तुवें म्हाका पियोंक दिल्लें गी, हांव भुकेल्ल्या वेळार तुवें म्हाका खावंक दिलें गी. मातेव वांजेल 25वा अध्याय 30 आनी 5 वळींत तुमी वाचल्यार जेजू म्हणटालो हांव भुकेल्ल्या वेळार तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव ताणेल्ल्या वेळार तुमी म्हाका पियोंक दिलें. देखून ये म्हज्या सर्गी ये भितर ये आनी तुका मेळटलें शांती आनी समाधान. मोगाचें न्हू आतां एक घडीभर आमी ह्या जेजूचेर दिश्ट गेल्या. तो आयला, तो ताणेल्लो कुडीन मात्र न्ही, आत्मीक रितीन तो ताणेला आनी तो ताणेलो आमचे खातीर, आमच्या साल्वसांवा खातीर, आमच्या आत्म्या खातीर. आनी मोगाचें न्हू हो जेजू आमकां आतांय ताणयता. ताची खुशी की आमी सर्वांनी ताच्या बापा लागीं येयसय, ताची खुशी की आमी सर्वांनी एकामेकाक बोगसूंक शिकाय जाय, ताची खुशी की तो ताणयता की आमी सर्वांनी भाव भयणी बरी ह्या संवसारांत जे जाय म्हण तो आशेता. मोगाचें न्हू ओ जेजू आज आमचे मुखार आसा आमची ताण बगोवंक. आमी वचया ताचे लागीं आज ह्या सकाळीं आमची ताण ताचे समोर हाडया आनी म्हणया जेजू म्हाका निजाय की म्हजे आत्मीक ताण बगोवंक तुजी दुसरे खंयच्योय वस्तू फावो जायना, फकत तूं जेजू म्हजी ताण बगोवंक शकताय. देखून जेजू आमी तुजे समोर आयल्या, आमी तुजी भुरगीं. मोगळ्या जेजू थांबय आमची ताण. सबार तरणाट्यांक ताण लागल्या जेजू, पूण ते तुजे लागीं येनात. ते ड्रग्सांत येतात, ते पियोवनांत वतात आनी वेगवेगळ्या संगतींत वतात, पूण तुजे लागीं येनात जेजू. तांकां तुजे लागीं परतून फाटीं हाड, तांची ताण थांबय आनी तूं तांकां तुजे लागीं तुजे इश्टां बरीं दवर. मोगाचें न्हू तुमी तुमची एका लेखान तुमी ताण तुमची व्यक्त केल्या ह्या पेटिशनांत. ही पेटिशनां तुमी धाडल्यान कित्याक हे तुमचे काळजाचे अत्रेग, हे तुमचे काळजाचे उमाळे, ही तुमची ताण. आनी तुमी जाणात फकत हो जेजू तुमच्या ह्या सक्रामेंतांत आसलो जेजू तुमची ताण थांबोवंक शकता म्हणून. मोगळ्या जेजू ह्या म्हज्या भाव भयणीची सर्व ताण, तांचे अत्रेग, तांचे काळजाचे उमाळे, तांची पेटिशनां, तांची तेसावां जेजू आज सकाळीं हांव तुका समर्पितां. जेजू हाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सर्व म्हज्या भाव भयण्यांक हांगासर आशिल्ल्यांक हे मागण्यांत जमयत आयिल्ल्यांक अडोरेशनाक आयिल्ल्यांक जेजू तुजे आशिर्वाद दी. तांकां तुज्या कृपेन भर, तांची ताण थांबय, तांकां तुज्या मोगांत भर जेजू. हें म्हजें मागणें जेजू आज सकाळीं. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, अडोर यू जीसस. अर्गान तुका सुम्या जेजू.
होगळाप तुका सुम्यान जेजू, महिमान तुका सुम्यान जेजू, अर्घान जेजू, होगळाप जेजू. थँक्यू जीसस. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah. Amen. Thank you. म्हज्या मोगाचेनू त्याच युक्रिस्तांत त्या जेजूला की आमची दिश्ट आमी कांसोवया. जुआंव प्रमाणे शुभ वार्तांत 12 30 आनी 5 वळी म्हणटागी जेजून जाप दिली, उजवाड तुमच्या मदें आनी थोडोच वेळ आसा. तुमी काळोखान सांपडान अशी उजवाड आसतनाच चला. काळोखान चलता तो आपूण खंय वेता म्हूण नेना. तर उजवाड तुमच्या सव्यास आनीकी आसतना उजवाडाक सत माना. तवळ तुमी उजवाडाची भुरगीं जातल्यात. आज आमी उजवाडाची भुरगीं जावच्या खातीर त्या उजवाडा लागीं आमचें ध्यान आनी मन कांसोवया. उजवाड जावन जेजू ह्या संवसाराक आयलो. उजवाड जावन आज आमच्या मदीं हजर आसा. आज आमी उजवाडाची भुरगीं जावन जेजू आमकां आपोवणें दिवन आसा. आज त्या कालवारच्या रक्तान नितळ जावचें तर मागया. आमच्या भितरली आशा ओडण्यो प्रत्येक 11 मोडण्यो जेजू हुमटून उडय म्हणून मागया. वळार सगळे अनिस्कळ सकत आमचेतून भायर घाल म्हणून मागया. वळार आमचे आणखी कितें भरोन आसा असले थान आसा जावं फुरो पयशे आशेची तान जावं फुरो वायटाची तान ही जेजू आमचेतून पयस कर म्हणून मागया. वळार त्या कालवारचेरच आमचे दिश्ट कांसोवया. येवकरेस्तांतल्या उंड्याचेरच आमचे दिश्ट कांसोवया. म्हज्या मोगाचे न्हू आज मागया आमी सोम्या म्हजे भितरले उण्यापण पयस कर म्हणून मागया. रिपीट तुझे सारको दुसरो सगळे अस्कत काय उण्या पडळ आमचे म्हज्या मोगाचे आमचे हात आमी उक्ते दवरया. वेळार ह्या वेळार रिपीट करें. त्याच जेजून त्या कालवारच्या कुर्सांत उमकळून म्हणलें म्हाका तान लागता. आज तोच जेजू येवकरेस्ताच्या उंड्याच्या रुपांत हजर आसा. आज तोच जेजू म्हणटा की म्हजे भितर ती तान अजुनूय आसा. जण एकला बचावी करची, जण एकला सोडोवची, जण एकल्याची अस्कत काय पयस करची. आज तुमी कित्याक खंतीन आसात, कित्याक रडोन आसात, कित्याक दुकान आसात. दी तुजे काळीज म्हजे लागीं. आज हांव तुका नितळ करता. रिपीट करें. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, आज हांव तुका उलो मारता. ह्या संवसाराच्या वायट ताणेन, वायट अस्कत कायन, खोट्या सवयेंत हांव सांपडला. जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या सडवंदरा, जेजू म्हजे जीव दातारा. आज म्हजी तान बागय. सोम्या जेजू, त्या तुज्या रक्तान म्हजे कुटाम नितळ कर. म्हजे उण्यापण पयस कर. म्हजी अस्कत काय पयस कर. विस करून गेली कोरोना मारेकार पिडा पयस कर. जेजू, जेजू आमच्या कुटुंबाच्या खंयच्याय सण्याक असली मारेकार सकत हात लायना जावं दे. जेजू तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. जेजू तुज्या रक्ताचें संरक्षण, कालवारच्या रक्ताचें संरक्षण हांव म्हजेर, म्हज्या कुटुंबाच्या सण्याचेर, म्हज्या जाग्याचेर, म्हज्या घराचेर, हांव भायर भितर वेता आसतना सगळ्या म्हज्या बिझनेसाचेर, म्हज्या काम धंद्याचेर, म्हज्या बँक बॅलन्साचेर, हांव वापरता वस्तूचेर ते रक्ताचें संरक्षण मागून घेता. हालेलुया. देवसरान आनी ताच्या पदवेन, ताच्या सक्तेन खंयच्याय म्हज्या कुटुंबाच्या सण्याक हात लायना जावच्या खातीर त्याच भगवान कुर्साद्वारे आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दे. हालेलुया, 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 श्रमांतर मारी हालेलुया, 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 श्रमांतर मारी म्हज्या मोगाचे जण एकले आमी दिमी घालया.
ह्या दिसांनी हर एक दिसा मागा जेजूच्या रक्ताच्या प्रोटेक्शन आम्ही मागून घेऊया. कित्याक म्हळ्यार आमच्या भोंवतणी सगळ्या सुवातेर कितें ना कितें आयकूंक मेळनासा. आमी कावच्यो आसा, आमी भियोन आसा, आमी अस्कतले आसा. तोच जेजू म्हणटा की आयजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 40:1 म्हणटा की भिया नाका, हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा, भिया नाका. केदाळा आमी त्या सुमेच्या पातयेंत वता, त्या सुमे सांगात चल्ल्या वेळा त्या सुम्या थंय आमी शियेल्या वेळा आमी आदलोन पडची ना. ताचेर नदर लावन निमाणें बेसांव आमी घेता आसतना म्हणया, सुम्या आज मुझे दाय देते ताची कापून प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मोनिसल्या दैवीक सत्ता, संसाराक उजवाड हाडना आयल्या. नरका तुका सोडून दारा, सुम्या तुका जावं महिमा, तुका जावं मंगळा, तुका जावं पदवी जेजू. कित्याक तूं बरो देव, बरो गवळी, सतत स्त्री, सतीचे तिरवे तूं जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकल्यांक देव बरो दीस तुमकां फावो करून दी. ह्या दिसांनी चड आनी चड मागणें करा, जाता तितको वेळ मागण्यान खर्च करया. लिंक हजारो लोकांक धडा धडा एकामेकाक धडा. देव करिस्ता तें भाग्य घेवन एका सकाळी. प्रेज द लॉर्ड.